नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आयज गोंयचो पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटे मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्या समोर पत्रकारां कडेन उलयता आसतना तिणी देव खापरेश्वराची जी मुर्ती स्थापना करपाक जाय ताचे खुलासो केलो। आनी तिणी उलयता आसतना कितें सांगलें, आमी ज्या जाग्यार खापरेश्वराची मुर्ती आसली पळय थंय 10 ते 15 मिटर जागो दिवपाक तयार आसा आनी थंय देवूळ बांदपाक तयार आसा। बऱ्याची गोश्ट, देव बरें करूं म्हणटा रोहन खंवटे बाब तुका हांव। दुसरी गोश्ट ताणी सांगलें कितें, दुसरे जी कमिटी आहा आमचे देवोटीस म्हणून भायर सरलेले आसा पळय त्यांची आमी मागणी मान्य करपाक आसा। हेजो अर्थ तुमी 2 खापरेश्वराच्यो मुर्त्यो थंय उब्यो करतल्यो, अजिबात मान्य ना। ते खापरेश्वराक मान्य जावचें ना मरे, आनी काणकोण ते पेडण्या पर्यंत जे लोक आसा पळय न्हू तांकां सुद्दां मान्य जावपाचें ना। खापरेश्वरान जी सीमा तय केल्ली आसा, जी शिमेर ती उबे रावल्ले आसा पळय ती CR0ची लायन न्हू किंवा DSLRची हे न्हू लायन न्हू, ती मरे स्वता तेणी तय केल्ली आसा। आनी ही पुर्वजां पासून सगळ्यांक खबर आसा। आमी ज्या वेळार भायर सरता घरा कडल्यान, जेन्ना आमचे शिमो आसा आनी कसलें लग्न कार्य कितें आसता पळय तेन्ना आमी थंय विडो दवरल्या शिवाय फुडें सरना। एका म्हणटा राखणदार। दुसरी गोश्ट, आयज पळय तुमी सांगला न्हू आमी ज्या जाग्यार बांदूंक सोदता परतें म्हणून, हेंच तर तुमी पयलें केल्लें न्हू, येदो गोंया भर आयज गदारोळ जावचो नासलो। आयज बदनाम कोण? हिंदू समाज। आयज बदनाम कोणाक केलें? त्या बिल्डरान देवूळ उजत करून हिंदू देवता। हेंच तर मुख्यमंत्र्यान सिरियसली घेवन त्या वेळारूच जे धाकटेशें देवूळ थंय बांदलेलें जाल्यार येदो व्हडलो गोंयान बोबाळ पडचो नासलो। इतिहास मरे राज्य सरकाराक मरे केन्नाच माफ करचो ना आनी कायमचें इतिहासान हें नोंद जाल्लें आसा। भाजपा सरकार गोंयांत आसून येदें व्हडलो इशू परवरीन जावप सुद्दां म्हणजे मरे ही खेदाची गोश्ट। देव बरें करूं।